हॅलो गोंयकारांनो, तर खूप तेंपां आनी परत एक फावटी स्वागत आसा तुमकां सगळ्या म्हज्या नवीन ब्लॉगात। तर तुमकां सगळ्या खबर आसतली की बार्शी गांवचो शिगमो म्हणल्यार पुराय गोंयांत फामाद आसा। तर आयज आमचो शिगम्याचो फर्स्टूच दीस। आमी सगळे चेडे भुरग्यांनी आपलो आपलो शिंगार केलो आनी घरांतल्यान भायर सरले। ह्या फुडले 3 दीस आमी विथआउट चप्पल रानाच्या वाटेन वेगळ्या वेगळ्या गांवांनी वयतले, थंय आमचो तोणयांचो खेळ दाखयतले आनी घराघरांनी आरती करतले। फर्स्ट दिसाक आमी बार्शी गांवचे वेगळे वेगळे वाड्यावयले सगळे भुरगे तशेंच जाणटे मांडार एकट्यान जाता आनी देवाक नमन करता। देवाक नमन घातल्या नंतर आमचो मेळाचो 2 वाटे करता। एक भाग आमचो पाडी त्या सायडीन वयता आनी दुसरो आमचो काणकोण सायडीन वयता। हांवें डिसायड केलें की हांव काणकोण सायडीन वयतलो। तर हांव फर्स्ट गांवां वयतले तो म्हणटा तो बुळे गांव, तेच्या नंतर आमी वयतले चापोले, नंतर आसाळे, अशे वेगळे वेगळे गांवांनी आमी विथआउट चप्पल रानाच्या वाटेन भोंवतले। आजचो ह्यो ब्लॉग हांव हांगा सोंपयता, तर मेळया फाल्यां। हॅलो गोंयकारांनो, तर स्वागत आसा तुमकां सगळ्या म्हज्या दुसऱ्या दिसाच्या दुसऱ्या ब्लॉगात। तर तुमकां सांगितलें हांवें की आमचो बार्शी गांवचो मेळ आसा तो 2 वाट्यांनी भाग करता। एक वाटो आसा तो काणकोण त्या सायडीन वयता आनी दुसरो वाटो आसा तो पाडी सायडीन। आनीक हांवें डिसायड केल्लें की हांव काणकोण सायडीन वयतलो। आमी रातीच्या 12 ते 1 वरांचेर गुळ्या ह्या गांवांत पावले। ढोल ताशे घेवन तेमच्या गांवांत आमी सुवारी लावन एंटर केले। गांवांत भितर सरल्या नंतर आमी तेमकां आमचो तोणयांचो खेळ दाखयलो आनी सगळे न्हिदपाक गेले। हें इतलें करता म्हणल्यार रातीचे 3 जाली। सकाळचे उठले, फ्रेश जाले आनी पुराय घरांनी आरती केल्यो आनी आतां आमी चापोली वचपाक भायर सरले। चापोली गांवांत पावपाक अरावंड 2 वरांची वाट आशिल्ली। चापोले पावता पावता म्हळ्यार सामको जाम जालो। सगळे पावल्या नंतर आमी सुवारी लायली आनी गांवांत भितर सरले आनी आरती करपाक सुरवात केली। सगळ्यांक सामकी भूक लागली। 2 वर चल्ले भुरगीं सगळे आनी ते बीन विथआउट चप्पल। बरे जेवले आनी आसाळे ह्या गांवाक वचपाक आमी वाटेक लागले। हो गांव थोडो लागीं नाशिल्लो। हांगा पावपाक आमकां अरावंड 2 ते 3 वरां लागलीं आनी वतूय खूब आशिल्लें। पांय सावन जाड तापले। आसाळे पावल्या नंतर म्हाका तनीश आनी गौरीक मेवलो। तेमचे कडेन खूब गजाली मारल्यो आनी आमी मागीर वैजावाडी वचपाक भायर सरले। आयचो हो ब्लॉग हांव हांगाच सोंपयता, तर मेळया फाल्यां। हॅलो गोंयकारांनो, आयज आमचो शिगम्याचो 3रो दीस। हे गेले 2 दीस हसत खेळत कशे गेले कांयच कळ्ळेंच ना। हांवें लास्ट ब्लॉगाक सांगितलें की आमी वैजावाडी साकून नुया वयतले आनी थंय एक रात रावतले, पूण कांय अडचण आयिल्ल्या कारणान आमी वैजावाडीत रावले। आतां आमी वावुर्ला ह्या गांवांत वचपाक भायर सरला। वावुर्ला गांवां पावपाक अरावंड 1.5 ते 2 वरांची वाट आशिल्ली। आमच्या भुरग्याच्या तोंडाक पयल्यार तुमकां दिसचेंच ना की ते दिसांतले 3-4 वरां बेश्टी पांयांनी चलता। ते इतके घट जाला की तेमच्या पांयां कांटो जरी तपलो न्ही जाल्यार कांटो मोडटलो, पूण तेमचे पांय कांय जावचे ना। ये किसका बच्चा है? वावुर्ला आमी सगळे घरांनी खेळले आनी आतां आमी गोकोडले वचपाक भायर सरला। गोकोडले अरावंड 1 वरांची वाट आशिल्ली। आयज आमी पुराय गोकुळडे गांव खेळटले आनी शिमेर नाल मारून आमी आमच्या गांवांत भितर सरतले। शीम म्हटल्यार 2 गांवांच्या मदीं एक लायन। गोकुळडे पावताच आमकां काळींग दिलें खावपाक। तेमकां खबर आशिल्ली की आमी येवपाचे आशिल्ले। ज्या वेळाचेर आमी शिमेर नाल मारता न्ही तेन्ना आमी सगळे शांत आसता। तेन्ना फकत आमच्या पांयाक बांदल्या घुंगरूचोच आवाज आयकपाक येता आनी तें फिलींग म्हळ्यार सामकें वेगळेंच आसता। तर हो व्लॉग हांव हांगा सोंपयता, तर मेळया तर नेक्स्ट ब्लॉगात। हाय फ्रेंड्स, जशें हांवें लास्ट ब्लॉगात सांगितलें की आमी शिमेर नाल मारून आमी आमच्या गांवांत भितर सरता। आतां आमी शिमे कडच्यान अरावंड 1 किलोमिटर पयस आमी सगळे मेळाक गेल्ले तितके लोक एकट्यान जाता आनी सगळे आमी आमच्या गांवांत भितर सरता। काही कारणाक लागून म्हाका शिमेर नाल मारता आनी गांवां भितर सरता तेन्ना म्हाका व्हिडिओ काडूंक मेळूना। जशें की आमी गांवाक भितर पावल्या नंतर ढोल ताशे घेवन वाजप करता आनी नाचत गांवाक भितर सरता। 3 दीस मेकळे पांयांनी वेगळ्या वेगळ्या गांवांत वयता आनी थंय आपलो तोणयांचो खेळ आरती करता आनी निमणे दिसा स्वताच्या गांवांत येता, स्वताच्या घरा कडेन येता। हें म्हज्यान उतरांनी व्यक्त करपाक जाय। भुरग्यांच्या तोंडार हास, इतकी उमेद, इतकी मजा हें फक्त तुमकां भायरच्या गांवांकच पळोवपाक मेळटलें।
बार्शी गांवचो ट्रेडिशनल शिगमो म्हटल्यार पुराय गोंयांत फामाद. आयज आमचो शिगम्याचो निमाणो दीस. आदी आमी आमच्या गांवांत भितर सरले. तशेंच पाडी सायडीन गेल्लो तोवूय मेळ गांवांत भितर सरलो. सायडीन गेल्लो मेळ शिल्ले, वागुला वाडा आनी गोसावी वाडा हे 3 वाडे खेळटा. तशेंच पाडी सायडीन गेल्लो तो मेळ रवापाल, बारंगेशी वाडा आनी भरमलीम हे 3 वाडे खेळटा. पळयात धाकटे धाकटे भुरगे थोडा फोर्ताक आशिल्ले कितले उमेदीन आसा ते. 3 दीस जाले ते आजून घरा कडेन गेले ना. वेळपांच्या वाड्यार भितर सरचे पयलीं आमी दोनी मेळ काणकोण सायडीन गेल्लो आनी पाडी सायडीन गेल्लो एकठांय जाताय आनी धोलाच्या तालार नाचत गाजत भितर सरता. इतकी मजा, इतकी उमेद तुमकां बार्शी गांव सोडून आनी खंयच पळोवपाक मेळना. वेळपांच्या वाड्यार भितर सरल्या नंतर आमी धोल ताशे घेवन घरांनी आरती करपाक वयता. आनी तशेंच तोणयांनी खेळपाचे गडे आसा ते मांडार तोणयांनी खेळपाक वता. पुराय वाड्यार आरती केल्या नंतर आमी सगळे आरती करपाक गेले गडे मांडाच्या सकयले वाटेर एकठांय जातात आनी थंय साकून सुरवात जाता आमची ग्रँड सवारी. शिगम्यांची उमेद आमचे जाणटे, तरणाटे आनी भुरगे तेंचे नाचता ते एनर्जीक पळोवन दिसून येता. सुवारी सोंपल्यानंतर आमचो उरिल्लो तोणयांचो खेळ परत सुरवात जाता. तोणयांनी खेळून जाल्यानंतर आमी सगळे गडे मांडार येवन रेस्ट करता. थोडो वेळ रेस्ट केल्यानंतर आमी देवाक नमन करपाक सुरवात करता. देवाक नमन घातल्यानंतर गांवचो वेळीप सगळ्याक आकेस लायता आनी सगळे गडे आसा ते न्हावपाक वता आनी आमचो शिगमो सोंपयता. तर तुमी सगळ्यांनी म्हाजो हो व्हिडिओ पुराय पळयल्या बद्दल हांव तुमकां सगळ्यांक मनाक आयजातलो देव बरें करूं म्हणटा.